पुलीस उठवला आणि तिन्यां गेला आणि ताणें कितें केलें तें आमी कितें मारलें तेचेर केसो आवाज येयलो सगळें सायलंस जालें म्हणून आमी धांयलीं चोवपाक आमी लोकांनी उडयलीं मुगे भयणी लोकांनी उडयलीं तुमी बोगलेकूय नाकाय म्हूण आनी म्हाका अशें करून दोताय तुगे प्रेशर जातना तूं चेड्या बरें वचना आनी मानी रोगो तूं हांव सारकें चोवपाक जायना आतां म्हाका दोनूय जाय सोडे म्हाका मुगे भुरगीं हाडल्या म्हाका धाडले मुगे भयण धांयली तेंगे हाडल्यान जीपे हाडल्यान धांयल्यान तांकां जाय आपल्या माथ्या पूण भितर गियाय तुमकां बरें तांकां सकल उडयलें तेणी लोकांक उडयलें मागीर तशें फायनली आनी मागीर कोणाची हेल्प ना जालें हिंग देखून पावोवपाक तेगे दुकान घेवन गेलें हांव हें करूंक जायना जालें मुगे भुरग्यांक खूंय वयलो पुलीस इज टेलिंग इट सिम्स दॅट तेच्या पांयांक बांदलेलो तो आयकना आसलो तेका एक थापोट मारलेलो म्हूण आनी तो फाटीर पडलो आनी तेका काट लागली सो आंटी कितें म्हणटा लुसिया आंटी कितें म्हणटा लागलोली जर सायडीन हिंगा थिंगा लागपाची तळ्यार लागपाची न्ही हिंगा मेंदवार लागपा न्ही थ्रू द स्काल्प नाव इट्स इन द ब्रेन इज डॅमेज. ट्वेंटी सेकंड ऑक्टोबर दनपारां एक वायट गजाल घडून आयली आमच्या नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीन ती म्हणल्यार डॉक्टर हेगडे जो आसा कृपाक हेगडे ताज्या क्लिनिका मुखार ह्या लुसिया आंटी लुसिया हू वॉज अ टीचर ऑफ रोजरी हायस्कूल तेजो नेव्यू एडबर्ग पेरेरा म्हणटा तो हाजो पूत वियोला आंटीचो पूत आनी हेजो फियांसे वालांकाचो फियांसे ताका तो बरो आपल्या शिपार काम करपी भुरगो तो बोटीचेर पिएनो असल्या बोटीचेर काम करपी भुरगो 3-3.5 लाख म्हयन्याक भोंवपाचो भुरगो पूण आतां हालीं तो आयिल्लो आनी बेकार आसा म्हूण आंटीन सांगलें टिचरीन तेज्या मावशेन सांगलें माशेनान सांगलें म्हगेलें शॉप आसा न्ही तें मातशें तुमी चलयाय कीप इट ओपन ज्यूस सेंटर आनी कितें स्टेशनरी सो वालांका बाय तेगे फियांसी आनी एडबर्ग पेरेरा दोगांय ते चलयतालीं समथींग हॅपन दॅट डे एंड ही वेंट आउट एंड हॅड अ कपल ऑफ ड्रिंक्स. We are not saying no. We admit he was under तो intoxication नाचेर आशिल्लो तो पिल्लो आनी तो येवन हेजे कडेन कितें तरी आर्ग्युमेंट करतालो आर्ग्युमेंट करता म्हणून हे ताका समजायताले पूण मातशें आर्ग्युमेंट भायर गेले आनी खंय तरी खंय भायर शॉपाच्या भायर कोणाची तरी गाडी आसलेली ते यू नो वेन अ पर्सन इज इंटॉक्सिकेशन जाल्यार सोरपित्री मनशाक तकली चलना ते सगळें खबर आहा तो केशको आसत तो सो त्या बाराचे वयल्यान गाडयेचे अशें करून 2 फाटी मारले म्हळ्यार कितें सांगतोच ना तेन्ना हूंय कोणाक तरी दुसऱ्या शॉपाचेर कोण तरी येयल्ले भुरगे तेगे मागीर ते बरें दिसूना म्हणून तेणी मडगांव टावन पुलिसाक फोन मारलो मडगांव टावन पुलीस आयले ते मागीर वालांका सांगताले शी इज अ विटनस टू इट पुलिसान कोणें 2 थापटायलें आमकां प्रॉब्लम ना तुमी थापटाया तो पांयार मायाक आमकां प्रॉब्लम ना तेका धरले खंय आनी व्हेले खंय मडगांव टावन पुलिसान आतां मडगांव टावन पुलिसान कितें जालें तेका व्हेल्यान तो चड पिल्लो आसा ताजो बॅलन्स ना वी अंडरस्टँड ओके ताच्या पांयाक खंय बेडयो घातल्यो चेन बांदतात पळय चेन घातली बेड्यो घातल्यो चेन घातली आनी ताका खंय बसयलो तो आयकना जालो पोत्त उठपाल्लो देव वॉज अ उपाय अरे कायदो कोणाक हातीन घेवपाक अलावड ना तो पुलीस जावं आनी तो जज जावं वा तो मिनिस्टर जावं सीएम जावं नोबडी हॅज द रायट टू टेक लॉ इन इट्स ओन हँड्स यू आर अ लॉ अबायडिंग टू लॉ एक ऑफिसर एक PSIन कितें केलें ताका खंय आंटी आसलेली सगळी गेल्ली माय गेल्ली म्हणजे तूं गेल्ली पुलीस स्टेशनाक ती सांगतात की समथींग हॅपन्ड आनी खंय कोणाचो फोन येयलो म्हणून आंटी भायर गेली ते आमकां सांगपाचें ना कोणा कडेन ती उलयताली आपले फॅमिली कोणें तेन्ना खंय PSI वता खंय आनी ताका खंय कितें तरी हार्ड ऑब्जेक्ट घेवन ताचे तकलेर मारले मागीर ही स्टार्टेड ब्लिडींग फोटो दाखयतो ही स्टार्टेड ब्लिडींग व्हेरी बॅडली एडबर्ग बाग स्टार्टेड ब्लिडींग एंड टोटल सायलन्स खंय आवाजूच ना खंय मागीर गोड करतालो तो आतां यू सी हाव ही इज ब्लिडींग नाव यू टेल मी नाव वी केम टू नो दॅट द पुलीस इज टेलिंग इट सिम्स दॅट तेच्या पांयांक बांदलेलो तो आयकना आसलो तेका एक थापोट मारलेलो म्हूण आनी तो फाटीर पडलो आनी तेका काट लागली सो आंटी कितें म्हणटा लुसिया आंटी कितें म्हणटा लागलोली जर सायडीन हिंगा थिंगा लागपाची तळ्यार लागपाची न्ही हिंगा मेंदवार लागपा न्ही थ्रू द स्काल्प नाव इट्स इन द ब्रेन इज डॅमेज. Then I immediately went that day. I spoke to the PSI, I spoke to the police. They gave me other version of it. I said, fine, understood. Just pray that nothing should happen to our Edberg Bag from Daveli. तेका काय जावपाक नाका कित्याक एक भुरगो तो फियांसी आसा काजार जावं आसा आनी तिचो एकलोच सहारा एकूच पूत तो गोवाक देखून पळय लास्ट इयर हाडून हिंगा स्टँड घातल्यात सो शी इज हेल्पलेस तो पूत कितें जोडटालो हाडटालो तेजेर ती आसली तेका आनी चेडवां आनी चेडे नात ही वॉज द ओनली सपोर्ट आनी ही वॉज सपोज टू मॅरी दीस वालांका सो
And then I spoke, I said, okay, and I told auntie, okay, you all, if you all don't want, no, we'll handle this case, but we'll pray that he gets well soon. I spoke to the doctors also that they told us. But today, suddenly, 28th October, I get a call from Lucia. Lucia tells me, she starts crying directly. I said, like, what happened? Na teka ata operation करपाचे काढला. आपणाक एक वरां भितर यो म्हूण. I said, you give me some 40 minutes, I'm reaching the GMC. 120 वॉर्डान आपले ट्रॉमॅटिक वॉर्डान हा तो ट्रॉमा वॉर्डान. आणि आता काय कितें म्हणल्यार डॉक्टर शिवम तेजेर ऑपरेशन करता, न्यूरोलॉजिस्ट. The neurologist tells the family straight that we can't help it. Is it serious? Yes, it is very serious. Now we'll see, because the brain, it seems, has started bleeding. The brain is bleeding, and it seems, doctor said we can't assure you all only have to pray to God. We'll leave it to God now. And directly I have told it seems that we might put insert a pipe from here or here, and if not, there may be chances of half body paralyzed. So now tell me what happens. What was his fault? His fault was, yes, that he had couple of drinks and he was mostly kottalo म्हणजे सेक्शन नाही तेका ड्रंकर्ड आणि कितें डॅमेज टू दीस दॅट. आणि तुम्ही तेका एक सेलान घालचो असलो, तो निवळोता असलो, तेका सेक्शन लागता, तेका जेल लागता, ते कुछ असले. हांव मागता गोंया पुलिसां कडेन, प्लीज यू हॅव नो रायट टू टेक लॉ इन युअर हँड्स. नाव वॉट हू इज गोना गिव दीस आंटी सम बॅक? हू इज गोना गिव? एकलो एक पूत तो जोडटालो, त्याचो फ्युचर कितें आता त्या फियांसेचो, मायचो फ्युचर कितें? आता तो पॅरलायज जावन बेडीर पडल्यार आंटी म्हणटा कितें? आणि वर्स्ट पार्ट इज दॅट इट सिम्स येस्टरडे इट सिम्स somebody came to her, it seems, to compromise. And compromise करून गेला आणि सांगता की आपण 3 लाख दिता. 3 लाख cannot get Edberg's life back. Just pray that he is safe and he comes back. I'm scared now that the brain is damaged and it's bleeding. What will happen? पुलिस भावांनी सांगपाक सोदता, पुलिस भयणांनी सांगपाक सोदता, तुम्ही आमचे रक्षक, you are protectors. Don't take law in hands. See, now tomorrow something goes wrong with this boy. आणि कोणाक जाय रे ते कित्याक घेवन बसता रे तुम्ही लायफ बोर्डचे शिराप? हांव म्हणटा की ट्रान्सपरन्सी जावपाक जाय हितून. आय नो दॅट ही इज बीन सस्पेंडेड. इनफॅक्ट आय नो दॅट PSI सो वेल. इनफॅक्ट यू आर सो रिस्पेक्टफुल. म्हाका कितलो बरो रिस्पेक्ट करतालो, सदांच थंड आसतालो. आय डोंट नो वॉट हॅपन एंड वाय ही लॉस्ट हिज स्कूल. बट सी वन सिली मिस्टेक what has happened, because I thought it was a minor injury, but today when doctors and the operation is taking place, आज म्हज्याय काडीच खंय तरी धबधब पाल्लो. कंटिन्यू कर. माय पयलीं उलयली सर, तुका कितें सांगपाक जाय? व्हडला न्ही आमचे चेड्या ती पयली वचून आम तिंका येता कितें खबर ना आहली. हांव आनी मुगे भयण थिंग पावला तरी आमकां सोडयलें, पयस सोडयलें आनी तें कार हें करून वर्सान बंद करून ते घेवन गेले तेका पुलीस जिपेन. आनी थिंग तरी कितें केलें तें आमी नाका ते बेडी घायल्याय तेणी. आनी हांवें तांकां सांगलें बेडी कित्याक घायल्याय, तो हेको दाखयलो आहा. मागीर म्हणपा लागले तो गाडी मारता. हांवें सांगलें गाडी मारता तो तोंड जातलो, हें जातलो, निवळतलो, तुमकां फाटी मारतलो, ते कोण आहा तो कितें करता. आनी मागीर आमी अशें करून उलयताय थिंगा खंय तो पुलीस उठवला, घायला आनी तेच फुडें न्हू आमचो ऑफिसर येयल्ले थिंगा. त्या ऑफिसरान तांकां विचारलें, अरे तुमी खंयचे भुरगे हिंग हाडले? ह्या भुरगे आमी सारको कोचताय न्हू, कोणाक तुमी 2 हाडटाय काय म्हूण. आनी मागीर मुगे चेड्यान सांगिल्लें चल मरे सर, हे सर आपल्या वळखताय न्हू. आनी मागीर आमी थिंगा आहली आनी मुगे प्रेशर चोडो आहलो, म्हाका हेल्था वयलो मुगे भुरग्यान सकाळीं. आनी मागीर ते सिस्टरीन सांगलें बाबा तुगे घार व्हर, मामी घार व्हर, तेका मातसो रेस्ट घेयली म्हूण. तो म्हाका पावयन गेलो. मागीर तेच्या फाटल्यान हें आनी मागीर ते ऑफिसर थिंगा आहले. मागीर तो आमकां उलयता तो पुलीस उठवला आनी थिंगां गेला आनी ताणें कितें केलें तें आमी कितें मारलें तेचेर केसो आवाज येयलो. सगळें सायलन्स जालें. सायलन्स जालें म्हूण आमी धांयली सोप आमकां लोखंड उडयली, मुगे भयणी लोखंड उडयली, तुमी बोगलेकूय नाकाय म्हूण. आनी म्हाका अशें करून दोताय तुगे प्रेशर सारक ना, तूं चेड्या बले वचना आनी मानी रोगो तुका हांव सारकें चोवपाक जायना, चोवपाक जायना. आतां म्हाका दोनी जाय सोडय म्हाका. मुगे भुरगीं हाडल्या म्हाका धाडले, मुगे भयण धांयली तेंगे हाडल्यान जीपे हाडल्यान धांयली आनी तांकां सांगलें आपल्या माथ्या पूण भितर गियाय तुमकां बरें तांकां सकाळ उडयलें तेणी लोकन उडयलें. मागीर तशें फायनली आनी मागीर
कोणाची हेल्प ना जालें हिंग देखून पावोवपाक ते हिंगून घान घेवन गेलें हांव हें करूंक जायना जालें म्हज्या भुरग्याक हूंय वयतो पुरो पुरो डॉक्टरान वालांकान म्हाका फोन केलो हांव घरा पावलोलें म्हगे ड्रेस चेंज करून येतो म्हूण ताणें म्हाका फोन केलो आनी आंटी बेगीन यो 10 मिनटां भितर पाव म्हूण हांवें 10 मिनटां भितर मुका पावपाक जायना ती बीन तेगे एटलिस्ट 40 to 45 minutes म्हण हांवें कितें वॉट इज द रिजन तें म्हणपाक लागलें तेगे एमर्जन्सी केस आहा ती एमर्जन्सी केस म्हळ्यार तेगे इंटरनल ब्लिडींग जावपा लागल म्हूण तेगे ब्रेनीन स्वेलिंग येवपा लागलें आनी इट इज ऑन द लेफ्ट हँड सायड मागीर हांव बेगीन बेगीन येयलें मॅडमी हांवें फोन केलो द केस इज सिरियस म्हूण मॅडम म्हणपाक लागलें आपूण येत म्हूण मागीर हांवें पावती हांवें डॉक्टराक विचारलें डॉक्टर तेगेलें केस सिरियस काय मागीर येस ऑफकोर्स म्हणपाक लागलो इट इज व्हेरी सिरियस बट वी आर डुईंग आवर बेस्ट डोंट वरी म्हूण काय विचारलें आफ्टर द ऑपरेशन वॉट वील बी द इफेक्ट ऑफ दॅट तो म्हणपाक लागलो आफ्टर द ऑपरेशन आमी तेगे नाका वाट घातली ही वील बी केप्ट ऑन द वेंटिलेटर सो इफ ही इज रिस्पॉन्डिंग वेल वी वील शिफ्ट हिम टू द ward otherwise we will keep him in the ICU मागीर म्हणपाक लागलो there is a possibility म्हणपाक it is his brain is damaged on the left hand side which is very important so it can happen that his left hand side once left hand side can be paralyzed the matter is so serious we cannot digest this so I pray that the operation goes well. I'm just asking the Home Minister, that is Pramod Sawant. Pramod Sawant, आयज मरे कितें जालें सांगा क्रिमिडोर आसा पळय आनी व्हडले व्हडले क्रिमिडोर आसा आनी क्रिमिनल्स आसा तांकां मरे सेफ हँड मेळटा तांकां रोखडे बेल मेळटा तांकां VIP ट्रिटमेंट मेळटा आतां ह्या भुरग्याक हांव ना म्हणना मे बी ही वॉज अ नॉटी बॉय or you can say okay he was under intoxication or you can say anything. Now the Valanka is telling his fiancé उलोवपा स्ट्रेंथ दिकून ना म्हणटा काबार म्हणटा and we were not arguing म्हणटा I was telling him बाबा कोनाका कोण पिना कोणाक वयर सकयल जायना but that was not the way taking law in hand सेम मातशें हितून पळयचें आनी हांव मागतां की I think the PSI who is involved in this though he is suspended now he has to bear all this now all the cost of his medication all treatment तेणें करपाक जाय further inquiries जातली पूण आयज सद्या हांव इतलेंच मागतां की I hope some miracle takes place and auntie gets his son back. We don't want anything unto हें जाल्लें नाका कित्याक तिजो तो एकलोच आदार एकलोच सपोर्ट म्हणून. We want justice for Edberg Pereira. Thank you.